Revolutionary Goans Party (RGP) Chief Manoj Parab has raised serious concerns over the condition of the Kala Academy, stating that Goa's reputation is already affected due to irresponsible tourism and is now further deteriorating because of poor handling of key cultural institutions. He warned that international artists visiting the Kala Academy may leave with a negative impression, which could damage Goa's cultural standing globally. क्षमा करा आम्हाला प्लीज. चालेल आमच्या हातात कारण हे असंच बसण्यापेक्षा एक पडदा टाकतो 10 मिनिटांनी परत आधीपासून सुरू करतो. तुमचा कुठलाही रसभंग होणार नाही. पडदा टाक अब्रू जाता. काल जे कला अकादमीन जे घडले हे एक्चुअली आमच्या गोंया खातीर व्हडली एक लॉज आसा. जे कला अकादमीचे नाव आख्या जगान फेमस आसा आनी अशें लोकेशनार आसलेली असो स्ट्रक्चर हो खूब कमी कडेन आसा आनी तेका लागून वर्ल्डांतल्यान कितलेशेच कलाकार ह्या कला अकादमीन येवन गेला, आपलो आर्ट आपले कला आसा ती दाखोवन गेला आनी बरे मेमरीज घेवन गेला. पण आता हे रिनोवेशन जे तेंच्यांनी केला त्या नंतर जे एक थंयसर पाट पडलेली आसा, तेंच्यांनी पाट जी घातलेली आसा तेचेच काल उदाहरण एक पळोवपाक मेळ्ळें. एक मराठी नाटक थंयसर चलताले, ते चलताना ते नाटकाचे लायटिंग मदींच जे स्टेजीचे लायटिंग आसले ते लायटिंग सारकें जावंक ना, टॅक्निकल थंयसर कितें तरी ग्लीच जालो आनी तेंकां नाटक जे आसा पळय ते इतले बरें नाटक जे लोक पळोवपाक येता ते नाटक तेंकां फक्त फ्लड लायटाचेर चलोवचें पडलें, म्हणजे विदावट एनी लायटिंग. म्हणजे जी लायटिंग आसता नाटकान ती लायटिंगाचेरूच अर्धें नाटक उठटा आनी तें नाटक तेंच्यांनी आपल्या हेचेर गेलें. तेंच्यांनी सावंड पासून आपलो हाडलेलो, म्हणजे तेंकां आयज सावंडाचो पासून ट्रस्ट ना की कला अकादमीचो सावंड सारको आसतलो म्हणून. ही परिस्थिती आयज जाल्ली आसा. तेंकां जर खबर आसली की लायटी अशें करता जाल्यार म्हाका दिसता ते लायटी घेवन येवपाचे. आयज ही परिस्थिती कित्याक जाल्या आनी कशी जाल्या हेचेर सगळी चवकशी करतले म्हणून आमकां असेंब्लीन हेच्या पयलीं कितलीशीच आश्वासनां मेळ्ळी, पूण आजून पर्यंत तेचेर कांयच जाल्लेलें ना. हे 50-60 कोटी जे मोडला ते कोणाच्या बॉल्सान गेले, ते कशे गेले, कितें गेले आमकां तरी दिसना हेची चवकशी जातली म्हणून. बट आमी डिमांडूय करूं शकना, कित्याक आमी डिमांड करून काय फायदो ना, कित्याक हो सरकार ते करपाचो ना. पूण लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की ह्या बीजेपी गोंयच्या आयडेंटिटीचे, गोंयच्या नावाचे मात पासून पडलेले ना. हे गोंयची कला अकादमीचे पाड घालपाक येयल्या, गोंयच्या आयडेंटिटीच्या, गोंयची कल्चराची, गोंयच्या आर्ट्साची पाड घालपाक येयल्या. गोंयचें नांव जगभर टुरिजमाक लागून पाड पडलेले आसा. आतां हे कला अकादमीच्या थ्रू पासून जर इंटरनॅशनल नॅशनल हांगा कलाकार येयले जाल्यार ते बॅड मेमरीज घेवन वयतले आनी ते आख्खे जगभर सांगतले की गोंयांत कला अकादमीची अशी पाड पडल्या सो थंय वचो नाका म्हणून. सो लोकांनी विचार करा आनी ह्या जे सेन्सिटिव्ह नासलेले गोंयच्या इश्यू प्रती नाल्यार गोंयच्या आयडेंटिटीच्या नाल्यार गोंयच्या नांवा प्रती सेन्सिटिव्ह नासलेले सरकारा वांगडा रावपाचे, तांकां वोट मारपाचे ना काय ते तुमी विचार करचे. देव बरें.